40 मतदारसंघ, प्रत्येक मतदारसंघाचो आपलो रंग आणि हो रंग आम्ही तुमच्या मुखार घेऊन येता एका नव्या रूपात, एका नव्या स्वरूपात. नमस्कार, म्हजें नाव रोहित वाडकार आणि तुम्ही पळयतात अमया अ डेरी एंटरप्राइज बाय अबाब इंडस्ट्रीज प्रेझेंट्स मतदार राजा इन असोसिएशन विथ एन इन्स्टिट्यूट मेनी ऑप्शन्स वन नेम. आयज आम्ही आयल्या न्यूया मतदारसंघात मेळपाक हांगासरल्या मतदार राजाक जाणून घेवपाक तांचे विशय, तांचे मुद्दे, तांचे अपेक्षा आणि फाटली कितकीशीत वर्सां हे अपेक्षा तांचे पूर्ण जाल्या काय ना हे जाणून घेवया तांच्याच कडच्यान. पण ह्या तांच्याकडे वचच्या पयलीं पळोवया ह्या मतदारसंघाचो राजकीय प्रवास. 2012च्या इलेक्शनात स्थापन जाल्लो न्यूया मतदारसंघाचे नेतृत्व मिकी पचेकोन गोवा विकास पार्टींतल्यान केले. तांणी 12,288 मतां घेवन इंडियन नॅशनल काँग्रेस अलेक्स सिक्वेराक मात दिली. पास्ट टेन्सांतल्यान येवया आमी आतां फ्युचर टेन्साक किंवा प्रेझेंट टेन्साक आणि जाणून घेवया ह्या मतदारसंघाबद्दल ह्या मतदार राजा कडच्यानूच. तर हांव डिस्कशन ओपन करता. मॅडम, वॉट यूड लायक टू से अबाउट दिस न्यूया कॉन्स्टिट्युएन्सी? म्हजें नांव जरिना दकुयना. हांव नुव्या रावता सद्याक गेल्या 10 वर्सान आणि म्हाका दिसता एक तुमचे 10 सेकंडा भितर सांगता. म्हणजे गोव्याच्या पातळीचेर आणि नुव्याक खास करून म्हाका फार व्हडले नवलशे बदल कांयच पळोवंक ना. परिवर्तन येतले म्हणटाले, ताका आमी इतले आतुरतेन राविल्ले 4.5 वर्सां परिवर्तनाची फाटूच पळयली. आणि सुदारणा बद्दल कितें म्हणपाक जाय, म्हाका दिसता एकूय विशय म्हाका मेळटा म्हणून, फक्त ते 0 टॉलरन्स फॉर करप्शन आशिल्ले ते 100% जालें. कित्याक गोंय आमचें येदेशें माणकुलें आणि साश्ट्यान नुवें आमचो गांव इतलो हिरवो. I am concerned only about environmental aspect and sustainability of our beloved Goa and my constituency in Nuve. But sadly, that has not come forth. जे तांणी मॅनिफेस्टो मुद्दे दिल्ले तातूंतले 5% सुद्दां आज पासून दिसा उजवाडी लोकां समोर ते जावपाक पावले ना अशें हांव खात्रीन म्हणटा. कित्याक वता थंय निसंतन आनी नासाडीत जाली. इतले माणकुले इतलेशे हांगा आलेला हांगा दुखता हे करपा खातीर हे आमी पळोवपाकूच उरले, चकितूच उरले, अजापूच जाले आनी हे फक्त नवल जाले करप्शनाचे. आतां आमच्या मदली लोकां मदली कोण सत म्हणटात, ट्रूथ म्हणटात, गांधी बुद्ध म्हणटात, म्हणल्यार तांचे फक्त नांवच आयकूं येता. तांचे विचार आनी तांचे कशे स्वभाव आशिल्ले तातूंत आमकां केसभर सुद्दां तुलना कळपाक मेळना. आय एम व्हेरी सॉरी, वी आर हिपोक्रिट्स. आमी ते सोंसले म्हणून आमी हिपोक्रिट्स आनी करपाक आमी तांकां सवलती दिल्यो. एक मनशाक 5 खेपे बसपा दिले, 4 खेपे बसपा दिले, 3 खेपे बसपा दिले. आज हे पार्टी ते खेपे ते पार्टी अशें मंकी बिजनेस जायत गेल्ले आसा. आमी फक्त माकडमारी जाले. वी आर स्टार्टिंग न्यूया कॉन्स्टिट्युएन्सी रिव्ह्यू ऑन अ व्हेरी डिजेक्टेड नोट. आणि जशें मॅडमीन म्हटलें, एनवायरमेंट इज एन एस्पेक्ट. म्हाका सांगा, तुमी कितें म्हणटले ह्या मतदारसंघा बद्दल? कितें मेळ्ळें, कितें मेळपाक जाय आसलें, अपेक्षा कितें आसल्यो? आतां नुवे मतदारसंघ, हांव मायकल ग्रेशियस, हांव माजोर्दा गांवचो. म्हजे विचार हांव माजोर्दा कणकणी दवरतां. पयले सुवातेर माजोर्दा म्हटल्यार अंतरराष्ट्रीय पांवड्यार आसा. कित्याक माजोर्दा जावं उतोर्दा, फुडें गोंदसुआ जावं बेतालबाती, ह्यो संवसारीक पातळाचेर आसा. वी हॅव गॉट द बेस्ट वर्ल्ड रिनाउंड बीचीस. फाटल्या 5 वर्सांक कितेंच आतां हे अंतरराष्ट्रीय थळावेले जेन्ना आमी म्हणटा, फाटल्या 5 वर्सांक अशें कांयच बदलप जावंक ना. लेट अस बी ऑनेस्ट. आय एग्री विथ मॅडम वॉट शी हॅज सेड. आमी काळजान एक बरवासो धरून आमी फुडें गेल्ले. बरवासो इतलोच की नवो सरकार येतलो आनी कितें पुणी तांणी आमकां सांगलेलें तें करतले म्हणून. बट वॉट वी हॅव सीन इज आदी आसले ताच्यावन पास्ट डिटेरियोरेटिंग कंडिशन. I wouldn't say the MLA is incapable. MLA basic amenities आमच्या वाटेन दिल्या. I will agree to that. Roads, we have got a good hot mix carpet आहा रोडाक. मागीर लायटी खांब्याक लायट्यो आसा तांच्यो पेट्टात गरज म्हणजे. हांव MLAन इतल्या पुरतें केलां म्हूण डेव्हलपमेंट हो इतलो पुरतो आमकां दिश्टी पडटा. बट दीस इज वॉट डेव्हलपमेंट इज मेंट फॉर. वॉट इज अ फ्युचरिस्टीक कॉन्सेप्ट. आतां लोक आमचो येडेर येता.
We don't have even a changing room. See the roads going to the beach, how narrow they are. We can't even broaden them. The road going in my ward, which is going from Utorda to Verna, लज दिसता सांगू लज 2 गाडयो पास जायना. आमच्या पंचायतीक पडना आनी आमच्या सरकाराकूय पडना. सरकार म्हणटा प्रोग्रेस. कसलो प्रोग्रेस येयला? वॉट वी आर सींग कम्युनलिजम हें व्हडल्या तर्फेन चड व्हड जालां ह्या 5 वर्सांत. कम्युनलिजम हॅज रेज्ड इट्स हेड. कितल्या हांव म्हणटा मायनॉरिटीच्या लोकांक ह्या सरकारान आतां नोकरेक लायल्या आमकां दाखोवंक जाता कोणाच्यान? कांय ना. मायनॉरिटीज आर टेकन फॉर ग्रांटेड. मायनॉरिटीज आर यूज्ड ओनली एज इलेक्शन वोट बँक आपूण येवपाक. पूण मायनॉरिट्याक कांय करूंक ना. कम्युनलिजम हॅज रेज्ड इट्स हेड. वी हॅव गॉट अ लॉट ऑफ प्लेसीस. वी डोंट हॅव अ ओपन स्पेस टू सिट. आमच्या जाणट्यांक तूं सांजचे गांवांत बसतले कांयच ना. नो सिंगल ओपन प्लेस, नो सिंगल थिंग टू सीट. ह्या हातून जिल्ल्यांतल्यान थोडे बांक घातल्या पूण ते बांकाची दृश्टी पासून पळय जाणट्यांक आमच्या बसूंक मेळटा. आमचो गांव माजोर्दा वी डोंट हॅव अ गूड प्लेग्रावंड फॉर आवर चिल्ड्रन. आमी स्पोर्ट्स पॉलिसी म्हणटा जाल्यार प्लेग्रावंड ना जाल्यार कसलो डेव्हलपमेंट म्हणटा तूं? सरकाराचो कितें पूण एक जीम आसा आमच्या तरणाट्यांक कसरत करतले म्हटल्यार तोय ना. So what sort of 4.5 years is a total wastage of government? फकत U-turn, U-turn, U-turn. बसायले आमकां हें दितेले तें दितेले हें दितेले. गोंय तर्फेन आमकां स्पेशल स्टेटस म्हणटा. वॉट इज दिस स्पेशल स्टेटस? कितें मांडोवी पूल येता तो? जुवारी पूल मोडटा मरे तो पयलो करचो आसलो. Madam, sir has pointed out very important issues. Do you also agree in the same front? तुमकां अशेंच दिसता? Yes, my name is Maria Pereira. I am the Sarpanch of Ipipalbati. And yes, I think what he said is correct. Even Madam, what she said. We are looking out for achievements. We want achievements. We want any development to be done. But it is not done. We are taking the resolution in the panchayat. We send it to the departments. But the work is not done. That is important. We are just struggling to do something, but we are not getting in return. Our MLA, he is helping us. Yeah, we send a resolution to him. He puts it forward. This is taken up. Work is taken up, but the work is not done. He is doing his best for us, but it is not done. And really, we are disappointed with it. Really disappointed. So I just want to know, here she has mentioned that there is machinery that is working, but तुमका output मेळना is another concern. You'd like to add something on that? म्हजें नांव मार्कूस डिसोजा. हांव एक्स सरपंच बेतालबातीचो तसोच गोवा ट्युरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनांत हांव एक एक्स बोर्ड डायरेक्टर आशिल्लो. तेन्ना हांवें सरकाराचें कारभार लागींच्यान पळयल्लें आसा. आतां सांगपाचें म्हळ्यार डेव्हलपमेंट कांयच जावंक ना असो तर कोणें तरी एक खुलासो केलो जाल्यार तो सारको ना म्हाका दिसता. कित्याक थोडो तरी डेव्हलपमेंट जाता, बट तुमच्यांनी म्हणूं येता की तो डेव्हलपमेंट कॉस्मेटीक म्हणून. वयल्या वयर आदीं एक आशिल्लें की रोटी कापडा मकान हें जाय आशिल्लें सगळ्यांक. कोणाक रोटी मेळना, कोणाक कपडो ना आनी कोणाक घर ना. सो तें तात्पुरतें गोंया बद्दल पयलें जाल्यार तें जावन गेल्लें आहा. आतां गरज आशिल्ली दुसरी म्हळ्यार लायट, उदक आनी रस्ते. लायट पळयलें जाल्यार जे खांब्यांक बी लायट्यो घालतात त्यो सापशेण घाल्ल्यो आसा. रस्ते पळयले रस्त्याक फकत कॉस्मेटीक वयल्यान जो दामोर मारतात एक फावट मारता दुसरे फावटी वयता. तिसरें पळयलें जाल्यार उदक, उदकाची पायपां कितलेच फावटी फुट्टा. हाजो जाबाब आसा पूण ते लोक ते जाबाब कितें पळय आहा तो दिनात आमचे परजेक. जर तूं पळयलो जाल्यार लायट जेन्ना खांब्याक लायट 2 दीस पेट्टा आनी दुसऱ्या दिसा वयता तेन्ना ती सापशेण कोवता तेन्ना तांणी पंचायतीन वो गोवोरमेंटान त्या मनशाक तेजी वॉरंटी वो गॅरंटी मागून त्यो लायट्यो घालच्यो. दुसरें तूं जेन्ना रस्त्या म्हणटा दामोर, हांवें MLAचें नांव सांगना, कुंकवळी एका MLAन रस्त्याक कॉन्क्रिटायझेशन केलें आनी ताका कॉन्क्रीट घातलो. आज पासून त्या रस्त्याक कांयच जावंक ना. पूण हांगा कितें जालां कमिशनां मेळचे खातीर आयज हांव पयलें लागींच्यान जे पळय कॉन्ट्रॅक्टर काम करतात ते आपले फायली भायर कमिशन घेतात, फायली भायर. आनी पळोवंक गेलो जाल्यार रस्त्याक दामोर आयज गेलो फाल्यां गेलो पूण तांच्या बोर्सांत पयशे वयता. जर तर कॉन्क्रीट घातलो जाल्यार 20 वर्सां जो पळय आमच्या घराक बेतो उरता तेच भाशेन तो रस्तो उरतलो आसलो. पूण कोण ताचेर उपाय घेयना. उदक तूं पळयलो जाल्यार गांवांत जायतीं शेतां आसा, भाटां आसात आमचीं,
उदक आमकां सेलावलींतल्यान येता. जरी तर ह्या शेताच्या पोंदार एक सांप वेल मारलो आनी हे गांवां पुरतो एक विलेजीन तर एक प्रोविजन करून दवरलो उदका खातीर, ती पायपान 10 फावटी फुटल्यार पासून आमकां उदक येतलें आसलें, पूण तें कोणें करूंक ना. हांवें आदीं आमच्या MLA पासून सांगलेलें, पूण सगळे वोट बँकाचेर आसता आनी जेन्ना तूं एका सरकाराक सपोर्ट करता ताजेरूय आसता, तो दितलो ना. तो आतां मुखार डिवेलॉपमेंट म्हटलो जाल्यार डिवेलॉपमेंट ओवरऑल डिवेलॉपमेंट जावंक जाय. पयलो म्हणटा तो आर्थीक डिवेलॉपमेंट जाय, एका मनशांचो डिवेलॉपमेंट जाले उपरांतूच थंयचे पोरजेचें डिवेलॉपमेंट जाले उपरांतूच त्या गांवचो डिवेलॉपमेंट जातलो. आतां पोरजेचो डिवेलॉपमेंट कसो जातलो? सगळेच तर पसरकार जाले जाल्यार गिरायक कोण जातले? आयज पळोवंक गेल्यार सगळेच गव्हर्मेंट नोकऱ्यो सोदतात, सगळेच गव्हर्मेंटाचे कुस्तार आपलें पोट भरूंक सोदतात. एकलोय चिंतिना की आपणें कितें बिझनस करचें आनी ताज्यावन बरें जोडचें. आयज पळोवंक गेलो जाल्यार तूं जर तर मार्केटान गेलो 12 लाखांची एक कार आसा, तो बिझनसमॅन पयलो घेता वो गव्हर्मेंटाचो सर्वंट पयलो घेवंक शकतलो? गव्हर्मेंटाचो सर्वंट तो रीण काडून लोन काडून ताजेर ते हप्त्यान भरतलो, पूण बिझनसमॅन तो टाक करून घेतलो. आयज तुवें पयलो आसतलें जियो जो पळय आतां एक हें येयला, ताणी फास्ट आपले पयशे ऑलरेडी तितून घातले. आतां मोडीक वालो ताणें हें केलां पळय जें करन्सी बाबतीन केलां ब्लॅक मनी हें करपाक, तो आपले पयशे आतां वायट करतलो 3 म्हयन्या उपरांत. तो पळय कोणें घातला तो. आतां दुसरे आनी एकलो आसा तेजोच भाव, ताणें 25 करोडाची एक गाडी घेतल्या, 75 करोडाचो वोटरा रुमाचो एक बंगलो बांदला. सो हे पयशे जे पळय मिसयूज जातात ते पळय करपाक मोदीन केलां, थोडें तरी हाताखाल येतलें अशें म्हाका दिसता. पूण हांव कितें म्हणटा, सरकारान एक डिवेलॉपमेंटा खातीर टास्क फोर्स कोणाक स्टार्टअप्स म्हणटात, आतां नुवें एक दाखलेशें कितें स्टार्ट जालां तशें स्टार्टअप्स लोकांक दिवंक जाय. तूं चायना वच, एक सायकल करतलो जाल्यार एक सायकलीची कापीण एका घरान करतात, त्या सायकलीचो सीट कवर एका घरान करतात, ताचो टायर एका घरान करतात, मागीर एकलो मनीस जाता आनी तो सायकल घेवन वता, देखून ती सायकल चीप आसता. पूण हांगासर आमचे नुवें कॉन्स्टिट्युन्सी जायते दुसरे भाव आसात, लायक आमी तांकां ट्रायब्स म्हणटात, ते बाबडे शेतान काम करतात आनी फ्री टायमाक घरा बसतात. ते वेळार तर कोणें वचोन तांकां कितें तरी चडशे हांवें पळयलां ते भाशेन चडशे पिकल आनी असलेंच करतात. आमच्या गांवांत हांगासर माड आसा पूण नाल्लाक पिरस ना. आतां तूं इंग्लंडाक वच, थंयसर कोकोनट क्रंचीस म्हूण करतात, तो 40-50 रुपयांक एक कोकोनट क्रंचीस. आनी हांगासर ही सोय पळय नाल्लाची आहा, थंय वयता, भायल्या गांवांनी वयता, हांगासर ती फॅक्टरी घालून हांगासान ती कोकोनट क्रंचीस भायर कित्याक धाडूंक जायना? थोड्यो ज्यो वस्तू हांगा आसात ते आमचे MLA जायते फावटी म्हणल्यो आसा की म्हजें दुखा परस तुजें सूख म्हाका चड दूख, तुजें सूख म्हजें चड दूख. तूं तर हाल्यां वयर सरलो जाल्यार हांव काबार जातलो हें चिंतून जे पळय कोणूय रिप्रेझेंटेटिव्ह बसतात ते तुका वयर काडूंक सोदिनात, लोकांक वयर काडूंक सोदिनात. तूं हेज्या फुडें पयलो आसतलें आमचे शेतकार आसात, तांकां केन्नाच 3 वर्सांचें 5 वर्सांचें लायसन्स दिनात ते, कित्याक प्रत्येक पावट ताणें आपल्या पांयां सरचें येवचें आनी नोमान पडचें आनी मागीर आपल्याचें बिझनस चलोवचें. हो एक वोट बँक. दुसरें आनी हेच भाशेन कांय भाग आसात जंयसर MLA जिखल्या उपरांत सपोज एक तर सरपंच आसा खंयच्या विलेजीन आनी ताका तर बरो होल्ड आहा, दुसरे फावटी ताका बसयनात कारण तो आपल्या वच चटवलो म्हणून. आयज ZP पळय, ZPक पावर दिवंक जाय आसलें, ते ZP पावर दिनात कित्याक तो आनी बरो मनीस जातलो म्हणून. आतां सांगपाचें म्हळ्यार आमी कोणाचेर एक ट्रस्ट फेथ दवरून ताका वोट मारतात. कोणाच्या कपलार बरयलें ना तो बरो मनीस म्हणून, कोणाकूय तुज्यान सर्टिफिकेट दिवंक ना तो बरो आसतलो म्हणून, तो जिवो आसतना अनलेस तो मेले उपरांत सर्टिफिकेट दिवंक तो बरो आसलो वायट आसलो. तो जर तर तुवें कोणाचेर ट्रस्ट दवरलो आनी ताका निवडून दिलो, हाचो अर्थ असो न्हय की तूं ताजो मनीस, ताजो लाडयो, ताजो चमचो म्हणून, पूण ताचेर विस्वास ट्रस्ट दवरूनच ताका वोट मारता. पूण त्या उपरांत ताणें तो तुजो ट्रस्ट मोडलो, कितें करूं? 5 वर्सां कांयच करूंक जायना. For everybody this is a question आणि he said is cosmetic विकास जाता, सो तो थोडो तेंपूच उरता, तो लॉंग टर्म उरना. Employment avenue, there are lot many issues that are coming. This is, I think, Nuvei constituency is one example, or maybe this is where we are discussing. But I think this holds every, across the constituencies. You'd like to add something on that as well? Yeah, my name is Maria Montero. I am ex-Sarpanch and Panch member of Village Panchayat Lotuli. To talk about this cosmetic, our MLAs, first of all, are cosmetic. They have nothing. Like, whatever they want to do for the people, they just do it because they know, okay, today if I do a little bit, tomorrow that poor bank voter who is there is their bank, is their voter. They know, okay, they make sure that, okay, this person is, like, they have been catching hold them in their fist and not releasing them to do something good. Our MLAs, like for me in my village, in Lotuli, I have not seen any development, absolutely nothing.
And whatever has been done were the proposals which are ex-MLA who had proposed, and the works which were in the final stages wherein we needed financial approval from the finance minister. It was done in my personal capacity. So little development what is done in my village during my tenure was in my personal capacity and not in the capacity of our MLA who is there right now. So for me, our MLA has been an utter disappointment. Even our ex-MLA had started with the underground electricity. Till today, Lotuli is not yet done up with it. There are parts of the village which have not even started with the underground. Our MLA, when we got a new MLA, he said, oh no, I will do it in no time. I want this map, I want that map, the underground map, what is there. But till today, he has failed in all possible ways to do any development for my village at least. I would not talk about any other villages because I can see a lot of roads done in Majorda, even Betalbati, when I'm coming. There are few roads which are really done up well. But if you see that in Lotuli, there are few roads which are done, which were not even proposed by the MLA, but proposed by the ex-MLA and which were done later on with the help of our ex-CM, Mr. Parrikar. So for me, our MLA has been an utter disappointment, which I would agree to the cosmetic MLAs of our government. But what I consider is government is a continuous process, and I think whatever has been proposed initially, it should be continued because it is not an individual centric or a party centric. It is policies that people matter. म्हणजे म्हाका दिसता मतदारां खातीर ते एम्युनिटीज येवपाची गरजेची आसा ती मागीर ह्या सरकारान दिवं किंवा त्या सरकारान दिवं किंवा त्या ह्या इंडिव्हिज्युअल किंवा त्या इंडिव्हिज्युअलान दिवं. आय थिंक यूड लायक टू एड समथींग ऑन दॅट. हांव काजमीर डायस हांव वेर्नाचो आनी डेव्हलपमेंट म्हणटाले सांगपाक सोदता म्हणल्यार जालां कितें थोडें जालां एस्पार्टींग ऑफ ब्लॅक टॉपिंग ऑफ द एक्झिस्टींग रोड्स सम ड्रेन्स ऑन रिटेनिंग वॉल्स पूण बियॉन्ड दॅट हेच्या वयर डेव्हलपमेंट तें एक मेन मुद्दो आसलो वेर्नाचो एक हेल्थ सेंटर because we are attached to health center of Kotdali. From traveling from here to Kotdali or here to Margaon, it's equivalent, almost same distance. Maksud एक promise केलं आमगे last time election आयले तेन्ना MLA एक health center येतलो म्हण सो तो आज पासून येयलो ना. सो नेक्स्ट दुसरें म्हणल्यार एक प्रॉमिस तेगेलो एक ग्रावंड ऑलरेडी एक्वायर्ड केल्ले आनी एक टेम्पररी ग्रावंड एस वेर्ना जाल्लो आनी ते ड्युरींग द टेन्यूर ऑफ द प्रिवियस MLA आनी तेणें प्रॉमिस केल्लें आमकां एक ऑलरेडी एक इंटरनॅशनल स्टेडियम जसो बांदून दितलो म्हण. आज तो स्टेट चोयल जाल्यार इवन एक भुरगे हेट्टो जाल्यार पासून ना तितले रॉबर बायसरले फातर बायसरले ते तुक ना आनी एक प्रॉमिस सांगलो एक मल्टी कॉम्प्लेक्स एक पंचायत घर ती एकोमोडेट करतलो आनी विथीन 1 year तेणें सांगलें कंप्लीट करता म्हण. सो आज ऑलमोस्ट 2 years कंप्लीट जातले नेक्स्ट डिसेंबर 2 वर्सां जातलीं ते अब सिवील वर्क एक स्ट्रक्चर वर्क वचून कंप्लीट जालें. सो दिस आर ऑल प्रॉमिसीस तेणें केल्ल्यो आनी तेणें हें करूंक न्ही ऑलमोस्ट 4.5 ऑलमोस्ट 5 years म्हणल्यार ते कंप्लीट जावपा येयलीं. आनी एक एम्प्लॉयमेंट इंडस्ट्रियल वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट आसून एक कांय वतलच ना एक्सेप्ट तांकां एक बरी थोडी टेनंट्स रावपाक मेळटाय आनी कोण भाड्यान रूम दिता तांकांच. आतां बेनिफीट फॉर लोकल्स म्हणल्यार म्हाका हेंचो एक बेनिफीट जालें ना लोकल्सां आनी एक एम्प्लॉयमेंट म्हाका सुद्दां कोणाक जनरेट जालें ना आनी युजलेस ओन्ली ती बर्डन जालें ते रेजिडंट्स आसा ते टेनंट रावता तेणें गार्बेज डंप केली आनी ती गार्बेज विका एक फावट काडटाय आनी म्हाका सुद्दां ती जालें कितें बेश्टो इंटिरियर रोड्स आसाय तेजे ती गार्बेज क्लियर जायना आनी एक मन मध्ये म्हाका सुद्दां प्रॉमिस केल्लें ते आज पासून फुलफील जालें न्ही. ऑलमोस्ट म्हाका सुद्दां ऑलमोस्ट 75% म्हणटा ते फुलफील जालें प्रोजेक्ट. वेर्ना सारको बरो प्रोजेक्ट शेजाऱ्याक आसा पूण तितूंतल्यान एम्प्लॉयमेंट जनरेट हरशीं जावपाक जाय आसलें. पीपल यूथ शूड हॅव गॉट एम्प्लॉयमेंट देर. तांचो एक हें आसा की ते एम्प्लॉयमेंट जनरेट जायना थंयसर टेनंट्स जे आता ते भायले आवटसायडर इन्क्रीज जाता. देर इज नो प्रॉब्लेम ऑफ आवटसायडर कमींग बट देन अगेन जेन्ना एक हेजे सारकी एक इनिशिएटीव जेन्ना हांगासर आसा तुमच्या शेजाऱ्याक तुमच्या हितूर आसा सो तेन्ना ती आमकां उपभोग ताचो कित्याक घेवपाक मेळना आमचे भुरगे थंय कित्याक लागना. वॉट वूड यू लायक टू से अबाउट दॅट. म्हगेलें नांव मोजस फाज सरपंच ऑफ माजोर्दा उतोर्डा कालात. ते एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आमच्या माजोर्दान 4 हॉटेलां आसा. आमकां ते एम्प्लॉयमेंट दिता आमच्या भुरग्यांक. आमकां एम्प्लॉयमेंटाक डिफिकल्टी ना तितले न्हू ते थिंगा एम्प्लॉयमेंट जावन चडशे बॉडीचेर भायर आसपाक सोदता. आमकां एम्प्लॉयमेंटाक डिफिकल्टी ना. तेच परी आतां आमचो बाब सांगला ते आमचो बाब मायकलान सांगला आमच्या माजोर्दा ग्रावंड ना आमकां 3-4 ग्रावंड आसा.
एकूय पण ग्रावंड आमी सांगता आमकां 4 ग्रावंड आसा म्हाज्या वाटता. एक क्लबाचो आहा, एक चर्चीचो आहा, एक एसएची ग्रावंड आहा आनी काला ताजेको आसा. पूण ग्रावंड ना न्हू, ग्रावंड आमचे कडेन आसा. इसकून मे बी बट क्लब ग्रावंड इज देर, मुसोण ग्रावंड इज देर, सो पीपल कॅन प्ले. दुसरें सांगलां कितें की कॉस्मॅटीक म्हणून MLA इज नॉट ए इंजिनियर. गव्हर्मेंटा कडेन इंजिनियर आहाय कितले, अप टू चीफ इंजिनियर इज देर. MLA इज नॉट रेस्पॉन्सिबल फॉर ते कॉस्मॅटीक ग्रावंड रोड्स. आमच्या MLAन जाय तितले लँड इक्वायरी करून आमचे ते रोड केले तेणें. हॉटमिक्स रोड केला, हॉटमिक्स बरें आसा. आमी सगळ्यांनी तें केलां. दुसरें कितें आमच्या गांवच्या MLAन ब्युटिफिकेशन ऑफ लेक्स, इग्रेज वाडो, खुर्सातवाडे प्लस केंग्रेबान आनी 18 ताणें डिसिल्टिंग ऑफ पॉन्ड्स अंडर WRD रोड. तेच पर्यंत म्हणजे म्हाका ते सांगता, म्हाका सांगूंक सोदता की डिवेलॉपमेंट सगळें लँड एक्विशन करपाक आमच्या डिवेलॉपमेंट इज व्हेरी डिफिकल्ट. लँड एक्विशन करता एक्वायर करता बट 10 years जाय फॉर प्रोसेसींग. हांव आमच्या गांवचे भाटकार फकत भाडां विकता. जर तर म्हाका NOC दिल्ली जाता आमचें बरें डिवेलॉपमेंट करूं जातालें. आमच्या म्हाज्या वाठारांत एक पंचायत आसा, आमकां पंचायत काडपाक एक कोण जागो दिना 300 मिटर. पंचायत घर काडपाक पेपराक घातलें, रिक्वेस्ट केलो, पर्सनल रिक्वेस्ट, कोण फुडें येना ते आमकां पंचायत घर बांदून दिवपाक. तेच पळय आमच्या MLAन तो RDA मिनिस्टर जाल्लो, तेणें बाबड्यान आमच्या RDA मिनिस्टरान तें आसा तेंच पंचायत घर तेणें प्रपोज केल्लें. पूण आमच्या नशिबान तो ना जालो, ते पळय आमकां जावं ना. पूण डिवेलॉपमेंट आमच्यान खूब करूं येता. पूण मोस्ट इम्पॉर्टंट NOC. आमी गव्हर्मेंटाक ब्लेम करपाचो न्हू, सगळें लँड एक्विशनान करपाचें न्हू डिवेलॉपमेंट. बाकरान मुखार सरोता बाबा तुमगे जाय ते फुडें आसा जाय डिवेलॉपमेंट करता. बाकार मुखार येता बाबा म्हागे प्रॉपर्टी घे, हांव तुका तूं हिंग काड कितें पंचायत घर ते कम्युनिटी हॉल काड, सगळें करपा जाता. ते आमच्या मायकल बाबान सांगलां की म्हाजे कडेन जीम ना म्हणून. जीम आसा हिंग क्लबांत जीम आहा, लोकांक वचपाक जाय तें करपाक. I'll come back to Michael, but not. Let me just take opening remarks, sir. तुम्ही. Remigio Fernandez, ex-sarpanch Venna, ex-जिल्हा पंचायत member, present पंच वेन्ना पंचायत. डेव्हलपमेंटा बाबतीन जायत उलयलें, पूण ही 4.5 वर्सां म्हाका दिसता आमचे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सीत बरो डेव्हलपमेंट कांयच जालें ना. आनी जरी तर थोडो डेव्हलपमेंट जाला विलेज वायज जाल्यार आमचे पंचायत लेवलार जाला. जे सरपंचांनी आमी 5 मेंबर एकठांय जावन पंचायत फंड युटिलायज करून जाल्यार जायतो गांवांत डेव्हलपमेंट केल्लो आसा. पूण आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज MLA वायज म्हाका दिसता व्हडलो डेव्हलपमेंट कांयच ना. जेन्ना आमचो मोइजेस बाबान सांगलां एक एक्विजिशन करपाक 10 वर्सां लागताय, हें म्हाका दिसना. गव्हर्मेंटाक जाय जाल्यार 1 म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर लँड एक्वायर करून ते बिल्डींग बांदताय, व्हडले कारखान बांदताय. तेच भाशेन आमचे युथा आख्या आमच्या नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी जायत युथा आख्या गोंयांत तर युथ आसा. पूण युथा केन्ना गव्हर्मेंटान पॉलिसी काडना जॉबा बाबतींत. आयज युथ तशें शेपडून पडलो आय. कित्याक गव्हर्मेंटान बरी पॉलिसी हे आमगेले युथाक काडलो ना. जेन्ना आमच्या वेन्ना इलेक्ट्रॉनीक सिटी आहा, पूण जॉबां कोणाक आय? नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सीक कोणा जॉब आय बरी? कोणान जॉब दिले नाय. आनी गव्हर्मेंटाकूय आयज म्हाका दिसता आमच्या MLAन वो कोणें बरी जॉब कोणाक जॉबा लायले ना. बिफोर हांव दुसऱ्या पॅनलिस्टा कडेन वता, म्हाका एक इंट्रस्टींग खुबशे कडेन आयकपाक मेळटा जेन्ना आमी कॉन्स्टिट्युएन्सीन वता की आमच्या MLAन आमच्या भुरग्यांक किंवा हांगासरल्या युथांक कामाक लावंक ना. I think MLA has no right to employ anybody in the government. It is up to you. आता अशी शोकांतिका ती की अशें जाता, it's a different case, but I think it is your credibility that you should get selected. But our system has maybe has gone into, has surrendered in such a way that आम्ही every time म्हणटा की आमकां आमच्या आमदारान किंवा मंत्र्यान आमकां कामाक लावचें. I don't agree to that kind of a thing, but you'd like to say something? Miguel Pereira, ex-sarpanch and पंच विलेज पंचायत बेतालबाती. हे डेव्हलपमेंटा वयर जायत जाण उलयल्ले तेजे हांव सांगपाक सोदतां की आमच्या बेतालबातीच्या गांवांत जायतें डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा.
जावं रोड्स आनी जावपाचे आसात, टेंडर जाल्ले आसात आनी थोडे दिसांनी चालू जावपाचे हॉट मिक्साचे. तेच परी आमी एक उदका बाबतीन आमकां त्रास जाताय म्हणून आमकां एक वॉटर टँक बांदलेले आसा आनी ते थोडे दिसांनी ते कमिशन जावपा आसा. तेच परी जेन्ना तोडी आसात आमच्या गांवांत आनी तोडी आसप म्हणल्यार सारकें थंडसाण लोकांक मेळटा आनी बांयो बऱ्यो उरता. ताका लागून आमच्या एमएलएन WR मिनिस्टराक हांव पयले सुवातेर चड देव बरें कर म्हणून सांगता, कित्याक ताणें बेतालबातीच्या गांवांत एटलिस्ट 16 crores काम ताणें पास केल्लें आसा आनी थोडीं कामां कंप्लीट जाल्लीं आसात. तेच परी आमचो ग्रावंड बेतालबातीचो जाय तो तें आमी फायल मूव केले, पूण गोवोरमेंटा तर्फेन ही फायल मूव जावपाक बरे त्रास जातात. म्हणटकूच थोडे दिसांनी आमी मूव करून आतां हे ग्रावंडाक आमी न्यू लॉन घालपाचे आसात आनी स्टँड बांदपाचे आसात. हे पास जाल्ले आसा अंडर MP फंडाचे. तेच परी निमाणें सांगपाचें म्हणल्यार डेवेलॉपमेंट लोकांचो सहकार आसूंक जाय. आमी कोलवा सेरकट म्हण हें केल्लें बीच सायड हें बांदपा, चेंजींग रूम जावं टॉयलेट जावं पाथवे करपा आसले, पूण थोड्या लोकांक ऑब्जेक्शन हाडून हें काम बंद पडलें आसात. म्हणटकच हांव मागतां लोकां लागीं असलें डेवेलॉपमेंट तुमचो तेंको आसपा जाय. लोकांचो कितें फुडें व्हरपाक लोकांचो तेंको आसपा जाय. आणि एक गजाल आसा की NOCs मेळना किंवा डेव्हलपमेंटाक खंय तरी हिंड्रन्स येता. तशें हांवें म्हटलें की गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, इनिशिएटीव शूड बी कंटिन्यूड. तुमकां हाजेर कितें एड करपाक जाय? हांव अल्फ्रेडो कुलासो, मेंबर ऑफ नुवें कृषी साल संस्था, आनी हांव पॉयंटा भायर वचून हे एसोसिएशना लागतो वयर उलयतलो. कृषी साल संस्था इज अ फार्मर्स एसोसिएशन आनी तेजो आयज आमगे अध्यक्ष श्री विल्फ्रेड डिसा जो आतांचो ZP आहा तो तेजो फाटलीं 9 ते 10 वर्सां तेजो अध्यक्ष आहा आनी ताचे अंडर कृषी साल संस्था भरपूर मुखार गेल्या. फार्मर्स फॅसिलिटीज ज्यो गव्हर्मेंटान दिल्याय त्यो लोकां मेरेन पावयले. आतां एक इश्यू आज आमगे नुवें मतदारसंघा लागता तो हांव तुमचे मुखार मांडपाक सोदतां. तो म्हणल्यार आतां आमकां वेर्ना बायपास आहा, ओल्ड बायपास, आतां एक नवो बायपास वेस्टर्न बायपास इज पासींग थ्रू नुवें. तो नुव्यांतल्यान वयता, इट्स गोईंग पॅरलल टू रिवर साल, नियरली 2.5 to 3 kilometers ऑफ पॅरलल वयता अवे फ्रॉम द रिवर, फ्रॉम 40 to 50 meters पयस आहा डिफरन्स आहा. आनी लँड फिलींग हितू जालां 40 to 50 meters लँड फिलींग जालां सद्याक. आनी जी कॅचमेंट एरिया आहलोली उदकाची ती कंप्लिटली लॉस जाल्या. आतां डेव्हलपमेंटा जेन्ना वयर आमी उलयताय तेन्ना आतां ही सारकी कल्टिवेट करपाचें व्हॅल्युएबल लँड ते थिंग लोक शेत रोयतालो, रियली रोयतालो. आज सरकारान तेजे वयर दुसरे भाशेन चिंतपाक जातालें. डेव्हलपमेंट म्हणल्यार आमी जमीन पेडे कोन्न ओ जें आतां एक हांव उदाहरण दिवपाक सोदतां. आमगे नुवें रिवर जी साल पास जाल्या तितून नियरली 8 बंदाराज आहाय आनी मेनली 3 बंदाराज आर ऑन द रिवर साल. रिवर सालाचे आहाय, एक रुमडा बांद, एक कुसकोण बांद आनी एक करमलो बांद. हे बंदाराज नियरली मोर देन 100 years पयले बंदाराज बांदलोले. एसोले इंजिनियर्स येवन आतां जे प्रेझेंटली इंजिनियर्स आहाय तेसो लोकांनी बांदूं नाय. ते बांदलो कोणें? जे गांवकार लोक हिंगा आहले, जे ह्या वाठाराचे खरें जाणविकाय आहलोले ते मनशान ते बंदाराज बांदलोले. आज गव्हर्मेंटान हो रोड हांगा घालता आसतना बाबा ह्या गांवच्या लोकांक हेजो कितको परिणाम जातलो हें चिंतलं काय? डेव्हलपमेंट म्हणल्यार ते बंदाराज दे आर म्हणजे तेंचे युजू ना. WRT ते बंदाराज बांदताच, बट जे वांयगण म्हण लोक शेत रोयतालो पावसा उपरांत आनी तें उदक डायवर्ट करून यूज करताले. थोडे भाटकार बांद शिपोवंक दाखयताले, जे बांद आज माडां बांद आहाय, बट इट्स वेस्ट कंप्लिटली. ते बंदाराज आज युजलेस जालो आहाय. जाल्यार हो रोड केला, आम नॉट एगेन्स्ट द रोड जावपाकू जावो, जे भाशेन ट्रॅफिक जालां तें सगळें सारकें जावपा जाय आहलें. बट अ सजेशन फ्रॉम माय सायड की बाबा एक लो फ्लायओवर अशें करून बांदून कितें तरी करपा जाता काय?